Welcome back to Ingwa News. Panjim police have detained 3 individuals for allegedly impersonating candidates during the stenographer and junior secretariat assistant exam held at National Institute of Oceanography. Two of the suspects reportedly used false documents to appear for the exams in place of others, while the third accompanied them to venue. नमस्कार. आम्ही आसा आता डॉनापॉल NIO हांगासर आणि हांगासर NIOन एक स्टेनोची एग्जाम चालू आसा, टायपिंग एग्जाम ऑल ओवर इंडिया. आणि आज पयलो दीस आणि ह्या पयल्या दिसान जे हितून सद्या पणजी पुलिसान 3 जाणांक अशे हितून धरलेले आसा. आता सद्या डिटेन केलेले आसा. सद्या तांकां पणजी पुलिसान येयला. तांकां धरपाचें कारण म्हणजे ते भलत्याच्याच नांवार भलते एग्जाम दिताले. आणि जेन्ना आमी आतां हांगासर पावले हांगासर आनी म्हायती घेतली जाल्यार कळटा की हे लोक आशिल्ले हे आधार कार्ड फेक आशिल्ले आनी बाकीचे डॉक्युमेंट्स फेक आशिल्ले. बट हे कोणाचे नांवाचेर दुसऱ्याच्या नांवाचेर ते एग्जामीक हांगा बसताले. अशे 3 जाणांक आतां सद्या पणजी पुलिसान डिटेन केलेले आसा आणि सद्या तेंचेर चौकशी सुरू आसा. सद्या इतलीच ब्रेकिंग न्यूज आहा. अशेच न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.